नमस्कार. आकाशवाणी पणजीच्या प्रादेशीक खबरां विभागावरवीं अक्षता बुटके तुमकां राष्ट्रीय खबरो दिता. मुखेल खबरो. केंद्रीय वाणिज्य आनी उद्देग मंत्री पियुष गोयल हांणी भारत युएई व्यापक अर्थीक भागीदारी कराराक लागून भारतीय शेतकार एमएसएमई आनी हेर वेवसायिकांक परिवर्तनकारी संद मेळ्ळ्या अशें सांगलां. केंद्रीय पेट्रोलियम आनी सैमीक वायू मंत्री हरदीप सिंग पुरी हांणी संवसारीक उर्जा संकश्टा वेळार उर्जा सुरक्षा घटमूट करपाच्या यत्नांतल्यान भारताच्या कच्च्या तेलाची सोर्सिंग बेस 41 देशांनी वाडयल्या अशें सांगलां. वेंचणूक आयोगान पश्चिम बंगालांतल्या 15 मतदान केंद्रार फेरमतदान घेवपाचे आदेश दिल्यात. केंद्रीय नागरी विमानन मंत्री के राममोहन नायडू हांणी केंद्र आनी राज्य सरकार नुस्तेकार समाजाच्या कल्याणा खातीर आनी उदरगती खातीर प्रामाणीकपणान वावुरता अशें सांगलां. आतां पुराय खबरो. बुद्ध पौर्णिमेच्या निमतान केंद्रीय घरमंत्री अमित शाह हांणी काल लेहांतल्या जिवीतसलान भगवान बुद्धाच्या पवित्र अवशेशांच्या प्रदर्शनाचें उक्तावण केलें. बुद्ध पौर्णिमेच्या निमतान लडाखांतल्या लोकांक शुभेच्छा दितना घरमंत्री अमित शाह हांणी 75 वर्सां उपरांत लडाखांत हे पवित्र अवशेश आयल्यात हाचेर भर दितना सांगलां की आज 75 साल के बाद Today, after 75 years, on the day of Buddha Purnima, when these relics have come, I have complete faith that the followers of Ladakh, Kargil, all the followers of Buddha and the followers of other religions will also receive energy from the holy remains of Lord Buddha and will also feel a divine experience. और एक दिव्य अनुभूति का एहसास भी करेंगे. ह्या वेळार लडाखाचे नायब राज्यपाल व्ही.के. सक्सेना आनी केंद्रीय गृह सचिव हांच्या सयत खुबशे मानेस्त उपस्थित आशिल्ले. तथागत बुद्धांच्या पवित्र अवशेशांचे हे प्रदर्शन कालपासून ह्या म्हयन्याच्या 14 तारखेमेरेन लडाखांत आयोजीत केलां. प्रदर्शनाच्या उक्तावण सुवाळ्याक सुमार 20,000 लोक उपस्थित आशिल्ले. हे वेळार उलयतना शाह हांणी लडाखाच्या भुमींतल्यान आयिल्लो हो संदेश जगभरांतल्या खुबशा साधकां खातीर जिवनांत प्रगती करपाचें कारण थारलां अशें सांगलां. ह्या म्हयन्याच्या 10 तारखेमेरेन पवित्र अवशेश लेहांत जनते खातीर उक्ते आसतले. उपरांत ते झांस्कर देगणांत व्हरतले. थंय ते 2 दीस प्रदर्शन खातीर दवरतले. निमणे ह्या म्हयन्याच्या 15 तारखेक दिल्लीक वतले. मुझे पूरा विश्वास है कि लद्दाख के, कारगिल के सभी बुद्ध के अनुयायी और अन्य मतों के अनुयायी भी भगवान बुद्ध के पवित्र अवशेषों से दिव्य अनुभूति का एहसास करेंगे. आज यहाँ पर भगवान बुद्ध के पवित्र अवशेषों को लोगों के दर्शन के लिए खुला रखने का कार्यक्रम हो रहा है. आज ये एक प्रकार से धार्मिक आयोजन तो है ही, मगर एक ऐतिहासिक मिलन भी है. वेंचणूक आयोगान पश्चिम बंगालांतल्या 15 मतदान केंद्रार फेरमतदान घेवपाचे आदेश दिल्यात. राज्यान मगराहत पश्चिम विधानसभा मतदान सारख्या 11 मतदान केंद्रार आनी डायमंड हार्बर विधानसभा मतदारसंघातल्या 4 मतदान केंद्राचेर आयज फेरमतदान जातलें. मतदान सकाळीं 7 ते सांजे 6 मजगतीं जातलें. संबंदीत वेंचणूक अधिकारी आनी निरीक्षकां कडल्यान मेळिल्ल्या अहवालांच्या आधारान हो निर्णय घेतला अशें वेंचणूक आयोगान सांगलां. पश्चिम बंगालांतल्या विधानसभा वेंचणुकेच्या दुसऱ्या पावण्यात ह्या मतदान केंद्रार बुधवारा मतदान जाल्लें. ह्या अहवालांच्या आधारान आयोगान ह्या मतदान केंद्रावेली वेंचणूक बाद घोशीत केल्या. आयोगान ह्या संदर्भात पश्चिम बंगालाच्या मुख्य वेंचणूक अधिकाऱ्यांक पत्र बरयलां. माहिती व प्रसारण मंत्रालयान फामाद चित्रपट निर्माता आशुतोष गोवारीकर हांच्या गोंयांत जावपी 57व्या आंतरराष्ट्रीय भारतीय चित्रपट महोत्सव इफ्फी खातीर महोत्सव संचालक म्हणून नियुक्ती केल्या. गोवारीकर हे भारतीय चित्रपट सृश्टींतले उल्लेखनीय योगदान आशिल्ले नामनेचे दिग्दर्शक आसात. इफ्फी वांगडा तांचो खूब दशकांचो संबंद आसून जागतीक चित्रपट संस्कृती आनी चित्रकलेच्या विकासा कडेन तांचें सखोल नातें प्रतिबिंबीत जाता. आनी आपल्या नियुक्ती बाबत मत व्यक्त करतना गोवारीकार हांणी म्हणलां की गोंयांतल्या 57व्या आंतरराष्ट्रीय भारतीय चित्रपट महोत्सवा खातीर महोत्सव संचालक म्हणून काम करपाची संद मेळप हें अत्यंत अभिमानास्पद आनी आनंददायी आसा. हो महोत्सवाचो प्रवासाचो साक्षीदार जावपाचो सन्मान लाभला अशें तांणी म्हळें. 1984 ह्या महोत्सवान सहभागी जावपा पासून ते 2024 मेरेन जेन्ना आंतरराष्ट्रीय चित्रपट विभागा खातीर ज्युरी अध्यक्ष म्हणून काम केलें तो मेरेन हातूंत सातत्यपूर्ण सहभाग आसा. तेदे सावन वावर केल्ल्यान घडयल्ली, सांबाळिल्ली आनी विस्तारिल्ली परंपरा मुखार व्हरप हो व्हड सन्मान आसून नव्या जबाबदारीची जाणीव आसा अशें तांणी मुखार म्हणलें.
ह्यो खबरो तुमी आकाशवाणी पणजीच्या प्रादेशीक खबरां विभागा वरवीं आयकतात. तुमच्या भोवतणच्या आणि संवसारांतल्या ताज्या घडणुकांच्या म्हायती खातीर आकाशवाणी पणजेच्या म्हादय चॅनलाक मुजरत ट्यून करात. आयकात सकाळीं 7:25 आनी सांजवेळा 7:20 कोंकणी प्रादेशीक बुलेटिन. तशेंच सकाळीं 8:40 आनी सांजवेळा 6:30 कोंकणी राष्ट्रीय बुलेटिन. एक्सचेर आमकां फॉलो करात. आकाशवाणी न्यूज पणजीचेर. पश्चिम आशियांतल्या परिस्थितीच्या फाटभुंयेर भारतीय नागरिकांक उर्जा पुरवण आनी सुरक्षा सुनिश्चित करपाक उपाययोजना करपाक सरकार सज्ज सुनिश्चित करता आनी सगळ्यो आवश्यक उपाययोजना करता. पेट्रोलियम आनी सैमीक वायू मंत्रालयान एका निवेदनात म्हणलां की एलपीजीची साठेबाजी थांबोवपाक देशभरात अंमलबजावणेची कारवाय सुरू आसा आनी देशभरात 2300 परस चड सुवातींनी छापे घाले. मंत्रालयान सांगलां की उद्योग स्तरार ऑनलायन एलपीजी सिलिंडर बुकींग 58% वाड जाल्या आनी सुमार 41.6 लाख एलपीजी सिलिंडराचे बुकींग पैकी सुमार 49.8 लाख घरगुती एलपीजी सिलिंडर वितरीत केल्यात. डिलर्साचो गैरवापर टाळपाक डिलिव्हरी ऑथेंटिकेशन कोड आधारीत वितरणात सुमार 93% मेरेन वाड जाल्या. केंद्रीय वाणिज्य आनी उद्देग मंत्री पियुष गोयल हांणी 4 वर्सां आदीं लागू जाल्ल्या भारत यूएई व्यापक अर्थीक भागीदारी कराराक लागून भारतीय शेतकार, एमएसएमई आनी हेर वेवसायिकांक परिवर्तनकारी संद मेळ्ळ्या अशें सांगलां. भारत आनी यूएई हांचे मदले द्विपक्षीय वेपारी संबंद वाडल्यात आनी $100 अब्ज पार जाल्यात. सेवा वेपारय स्थिरपणात वाडत आसा आनी नवी बाजारपेठ उक्तें जाला अशें मंत्री गोयल हांणी सोशल मिडिया पोस्टान नदरेक हाडलां. रत्नां आनी दागिने, अभियांत्रिकी वस्तू, इलेक्ट्रॉनिक्स, शेतकी अशा मुखेल क्षेत्रांत विस्तार केल्ल्यान फायदो मेळटा अशें मंत्री हांणी उक्तायलें. संवसारीक उर्जा संकश्टा वेळार उर्जा सुरक्षा घटमूट करपाच्या यत्नांतल्यान भारतान कच्च्या तेलाची सोर्सिंग बेस पयलीं 27 देशांतल्यान 41 देशांनी वाडयल्या अशें केंद्रीय पेट्रोलियम आनी सैमीक वायू मंत्री हरदीप सिंग पुरी हांणी सांगलां. दक्षिण गुजरातांत जाल्ल्या वायब्रंट गुजरात प्रादेशीक परिशदेन उलयतना तांणी संकश्ट वेवस्थापन करपाक दीर्घकालीन नियोजनाचो मुखेल वांटो आसा अशें सांगलें. देशी उत्पादन वाडोवपा विशीं मंत्री पुरी हांणी शुद्धीकरण कारखान्यांत एलपीजीचें उत्पन्न चडांचड करपाचे आदेश जारी जाले आनी आमी आमचें देशी उत्पादन 60% वाडयतले अशें सांगलां. The government absorbed the shock at the fiscal system level rather than passing it immediately on to the consumer's wallet. And because preparations made over the last decade, we diversified our sources. Crude sourcing has now expanded from 27 countries to 41. And we increased our domestic production by 60%. And also because we are incentivizing the movement to natural gas. केंद्रीय नागरी विमानन मंत्री के. राममोहन नायडू हांणी केंद्र आनी राज्य सरकारां नुस्तेकार समाजाच्या कल्याणा खातीर आनी उदरगती खातीर प्रामाणीकपणान वावुरता आनी काल आंध्र प्रदेशांतल्या श्रीकाकुलम जिल्ल्यांतल्या एरामुक्कम हांगा भेट दितना केंद्रीय मंत्र्यांनी कोल इंडिया लिमिटेडाच्या CSR निधींतल्यान मत्स्या सागरमाला कार्यावळी खाला लायिल्ल्या सौर उर्जेचेर चलपी रस्त्यावयल्या दिव्यांचें उक्तावण केलें. हे वेळार उलयतना नायडू हांणी वेंचणुकेच्या प्रचारा वेळार नुस्तेमारांक कितले त्रास सोंसचे पडटा तें आपूण समजून घेतलां आनी ताचेर उपाय काडपाचे यत्न करीत आयल्या अशें सांगलां. मत्स्य सागरमाला कार्यावळी खाला नुस्तेमारी गांवांनी सौर लायटी लावपाचो निर्णय सरकारान घेतला अशें तांणी मुखार सांगलें. जनगणना 2027च्या पयल्या पावंड्या खाला जनगणना खातीर शेतकी कार्यावळी काल सावन आंध्र प्रदेश, अरुणाचल प्रदेश, हरियाणा, चंदीगड, मध्य प्रदेश आनी छत्तीसगडांत सुरू जाल्या. ह्या राज्यांनी आनी संघ राज्यांनी अधिसूचित केल्ली 15 दिसांची गणना काल पुराय जाली. ह्या म्हयन्याच्या 30 तारखे मेरेन हें चालू उरतलें आनी ह्या वेळार प्रशिक्षीत गणक घराघरांत भेट दिवन म्हायती एकठांय करतले अशें गृह मंत्रालयान सांगलां. आकाशवाणी पणजी केंद्राच्या खबरां विभागा वरवीं वृत्त निवेदकाच्या पदा खातीर कराराचेर पात्र उमेदवारा कडल्यान अर्ज मागयल्यात. अर्ज करपाक निमणी तारीख 17 मे 2026 आसा. भारतीय हवामान खात्यान आसाम, मेघालय, हिमालय, अस्तंत बंगाल आनी सिक्कीमांत उटंगराचो पावस पडपाचो अदमास उक्तायला. झारखंडांतलो 7 वर्सांचो भुरगो इशांक सिंग पाल्क सामुद्रधुनी हुप्पी सगळ्यांत तरणाटो पेंवपी थारला. परतून एक फावट आयच्यो मुखेल खबरो.
केंद्रीय वाणिज्य आनी उद्देग मंत्री पियुष गोयल हांणी भारत UAE व्यापक अर्थीक भागीदारी कराराक लागून भारतीय शेतकार MSME आनी हेर वेवसायिकांक परिवर्तनकारी संद मेळ्ळ्या अशें सांगलां. केंद्रीय पेट्रोलियम आनी सैमीक वायू मंत्री हरदीप सिंग पुरी हांणी संवसारीक उर्जा संकश्टा वेळार उर्जा सुरक्षा घटमूट करपाच्या यत्नांतल्यान भारतान कच्च्या तेलाचें सोर्सिंग बेस वाडयल्या अशें सांगलां. वेंचणूक आयोगान पश्चिम बंगालांतल्या 15 मतदान केंद्रार फेरमतदान घेवपाचे आदेश दिल्यात. केंद्रीय नागरी विमानन मंत्री के. राममोहन नायडू हांणी केंद्र आनी राज्य सरकार नुस्तेकार समाजाच्या कल्याणा खातीर आनी उदरगती खातीर प्रामाणीकपणान वावुरता अशें सांगलां. आनी इतल्यान ह्यो राष्ट्रीय खबरो सोंपल्यो. मुखावेलें राष्ट्रीय खबरापत्र तुमकां आयज सांजे 6:30 आयकूंक मेळटलें. नमस्कार.